आयच्या दिसा नियाळ करून देवाचे उतर काढला. लुकाच्या वांजेलान 16व्या अध्यायांत 10वें वाक्य. लूक चॅप्टर 16 वर्स 10. हांगासर देवाचे उतर सांगता, जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतीनी तो अनितीसो, व्हड संगतीनी तो अनितीसो. इंग्लिशांत वाचता की लूक 16:10. देवाक आमच्या जिणेंत आमकां विशेष रितीन आशिर्वादीत करूंक जाय. कित्याक जेजूक हर एक आशिर्वादांनी आमकां भरूंक जाय. पूण कितें जाता, पूण आमी क्रिस्तांव जावन सबार पोटी हर एक बेसांव आमचे कडेन आसनात. त्या खातीर कित्याक आसनात म्हणून देव हांगासर देवाचें उतर सांगता. कितें आमकां देवान दिलां म्हळ्यार आमची तालंतां जावं दीत, आमचो इल्लो वेळ जावं दीत, आमचें बरेंपण जावं दी. आमी कितें देवान दिल्लें आमी कितें करीचें तें फावो त्या रितीन आमी उपेग केल्यार मात्र देव कितें करता, चड संगती आमच्या हातांत दिता म्हणटा. चड ग्रेस्तकाय आमकां दिता, चड आशिर्वादांनी तो आमकां भरता. यू गॉट इट न्हू? रीड इट. लूक 16:10. रीड लावून. Whoever is faithful in small matter will be faithful in large ones. Whoever is dishonest in small matters will be dishonest in large ones. Enough. त्या खातीर ल्हान संगतीनी आमी देवाक कितें जायचे, विश्वासी जायचे. आमी सकाळी करचे मागणे जावं दी, आमचे वैयक्तीक मागणे जावं दी, या आमचे कुटुंबाचे मागणे आमरी तेर्सी कितें आमी देवाक करता तें आमी कितें करीचे, हर एक दीस आमी ते विश्वासान आनी रेग्युलर जावन आमी करीचे. त्या वेळार कितें करता, देव आमच्या कश्टांच्या वेळार आमकां आशिर्वाद करता. एक फावटी कतारांत एक कुटुंब तुमी आयकलां जावं हाच्या पयलीं सांगलां. एक कुटुंबांत दोन बायलांमध्ये झगडें जातालें आनी कितें करतालो तो घोव बायलेक घरा भितर रुमांत बंद करून गेल्लो. 3 दीस जावन अशें जातालें आनी 3 दीस जावन ते कुटुंब त्या घरची बहीण म्हाका कॉल करतले. पूण थंयसर आमी कितें करतले, लँडलायन थंय फ्री जाल्ल्यान लोक मस्त काम करून फ्री उलयता म्हणून म्हज्या मागण्याच्या वेळार हांव ते वायर काडून दवरतलें म्हळ्यार कॉलां येवंक नजो म्हणून. एक दीस कितें जालें, ते त्याच टायमार ते 2 दीस जावन करताले म्हजे फोन म्हाका मेळोंक ना. तिसरे दीस कितें जालें, हांवें काडून बुडासनांतल्यान फोन रिंग जाले आनी फोन काडटना ह्या भयणीचे आनी ताणी त्या दीस ताणें चिंतलें की आज लास्ट ताच्या कामाचे चेडूं म्हणाले, आज एक दीस सिस्टराक फोन करूंक ट्राय कर. ना तर तिणें त्या भयणीन कितें चिंतलें, हांव पुलिसांक आपयता, म्हज्या घोवाक पुलिसाच्या हातान दिता आनी हांव सुसायड करता तशें चिंतलें खंय. आनी त्या दीस देवान कितें केलें, तांचे मागणें आयकलें मोगाच्यान आनी आमी तांच्या घरा गेल्ल्या वेळार त्या वेळार आमी मागणें करता आसतना आमी कितेंच विचारूंक ना. त्या भावाक घरान कितें सद्दां कांय सांगूंक ना. बरें तांणी आमकां स्वागत केलें. तो भावूय आमकां कांय कळीत नासलें बरें आमकां ताणें स्वागत केलें. आनी मागणें करता आसतना जेजून कितें केलें, जेजू म्हणालो, तूं तरणाटो आसतना तूं 10 मिनटां मागणें करतलय, कॅन्डल पेटयतलय आनी आल्तरेक फुलां दवरतलय. त्या वेळार त्या भावान चिंतलें, कितल्यागी वर्सां पयलीं आपूण तरणाटो आसतना केल्ले मागणें देव करेक्ट ताका म्हणालो, तूं कितें करतलय, कॅन्डल पेटयतलय आनी आल्तरेक फुलां दवरतलय. आमकां संवय आसा मग कॅन्डल पेटोवचे, फुलां दवरचे. आमी चिंतता आमी कितेंय करता म्हूण चिंतता वय, पूण देव कितें करता, हर एक लेखाक दवरता मोगाच्यान. आनी ताच्या कश्टांच्या वेळार आतां तांच्या कुटुंबांत कितल्यागी वर्सां उपरांत, कितल्यागी 15-20 वर्सां उपरांत जेजू कितें करता, ते उडास करता. त्या खातीर आमी कितें करचें, आमी कितें करता तें आमी कितें करचें, विश्वासान रेग्युलर आमी करीचें मोगाच्यान. आमी तातूंत केदाळे आळसाय करची न्ही. जावं ती आमी सकाळी 20 मिनटां मागणें करता या 5 मिनटां मागणें करता, पूण तें कितें करीचें, सत्य रितीन आमी हर एक दीस आमी देवाक करीचें. आमी कितें करता त्या खातीर देव कितें पळयता, आमी कितें करता तातूंत कितले आमी पातयेची जावन आसा. ताका तेदाळे देव कितें करता, आमची बेसांवां सडयता आनी आमच्या कश्टा वेळार कितें करता, तो आमकां राखता मोगाच्यान. त्या वेळार ब्रदर सेबास्टियन ताका सांगतना
तू तुझ्या तरणाट्यापणाला असे करतले म्हणल्या तक्षण या बाबाने चिंतले जर तर 10-15 वर्ष पहिले हांवें केल्लें देवानं उडास दवरलो जाल्यार आज हांवें म्हज्या बायलेक मारचें ताका कळचें ना गे म्हणटना आमी इसाची गरज पडोना तो कितें करता तोच ताचें तोंड उक्तें करना आमचे कडेन म्हळ्यार ब्रदर सबॅस्टना कडेन म्हणटा ब्रदर म्हाका बक्षी ब्रदर हांव 3 दीस जाता हांवें कितें केलां म्हज्या बायलेक मारला म्हळ्यार जावं पुरो ताची ती सूख जावं पुरो मोगाचें पूण कितें केलां दुस्मनाने तांच्या कुटुंबांत अटॅक केला तेन्ना देव कितें करता देव आमी सूख करतना देव खंडीत जावन आमकां शिक्षा दिवंक वचना मोगाचें बदला कितें करता आमी कितें बरेंपण केलां तें तो उडास करना कितें करता आमकां रक्त मोगाचें त्या खातीर तुमी केदींच चिंतचे नाका अयो हांवें आतां हांवें त्या दाडा मागणें करतलें आतां म्हाका मागणें करूंक जायना म्हळ्यार पूण त्या घडये तूं देवाच्या मनशाक जावन दी ह्या इल्लेशे मागण्या खातीर तूं मिसा घेताय जाल्यार ओके आज हांव सुरू करता इल्ले मागणें करूंक आज हांव सुरू करता इल्लो बायबल वाचून तूं चिंताय जाल्यार मोगाचें तेन्ना देव कितें करता देव आनीक ताची कृपा आमकां सडयता मोगाचें त्या खातीर आमी जिणेंत केदींकच निराशा जावंक नजो जर तर आमी ल्हान संगतींनी आमी पातयेची जाल्यार देव कितें करता आमकां आनीक सडीत बेसावांनी भरता कृपेन भरता मोगाचें देव आमकां आदार खंडी दिता तो आमकां केदींकच सोडनो घालिना मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करीचें जिणेंत कितलेय समस्या येवन दीत आमी चिंतचें अयो आनी म्हजें तावन जायना आनी म्हाका कांयच करूंक जायना देवी म्हजें मागणें आयकना न्हू आमी केदींकच विसरूंक नजो देवाचें उतर सांगता तो कितें करता मिनकुची वात पलवना म्हणटा पळय म्हाका गोत्तना तुमच्या गोवन कोंकणीन कितें म्हणटात म्हळ्यार तो बाऊल चिवो म्हळ्यार एक पान बाऊलाक जाल्यार जेजू ते सगळे बावूंक तो सोडिनाकाय तो कितें करता त्या जडा तावनी ते एक पाणी तो किर्लोवचे बरी करता एक आमी कॅन्डल पेडिता वय थंयसर ल्हान एक लास्ट जळोवन एक ल्हान किटळ उरता वय ल्हान एक लायट आसता देव तांतूनय उजवाड आसा म्हणून ते पालवंक देव वचनाका म्हळ्यार तुमकां भरवसत ना म्हणून तुमी चिंतल्यार देव थंयसर आमच्या जिणेंत कितें करता भरवसो हाडटा मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करीचें आमकां इल्लेशें आमी करता जाल्यार तें आमी सडीत करूंक आमी वचचें तुमी केल्यार सडीत करता कितें करता देव ताका ऍड करन येता मोगाचें देव केदींच उणें मात्र करिना समजता की हांगासर आमी गोवा हांगासर आमी मिटींग करतना स्टार्टिंगाक कितलीं जाणां लागीं एक वर्स म्हणसर हांगा थोडे फावटी 10 जाणां आसलीं थोडे फावटी 6 जाणां आसलीं आज आयलीं फाल्यां येनातलीं पूण आमी बंद मात्र करूंक ना देवान आमकां कितें केल्लें देवान म्हळें तुमी एकलो एक मनीस येना जाल्यार तुमी कितें करीचें तुमी थंयसर वचून मागणें करीचें एक दीस हांव कितें करता 1000 लोकांक हांगासर येवचें बरी करता मोगाचें आमी केदींकच लोक येवन दीत या येनासतना आसून दीत आज हांगा आमी पळयल्यार पयले जावन आयिल्लीं मनशां हांगा नात तांकां मन जाता येतात पूण आमी कितें करता केदींकच कोणायचें तोंड पळोवन मात्र आमी बेजार करिना येवन दीत येनासतना रावून दीत आमचें तोंड कितल्यान जाता आमी येना जाल्यार 3-4 फावटी कॉल करता तांकां कितें जालां म्हणून आमी विचारता मोगाचें पूण आमी देवा वयर बेजार मात्र करिना कित्याक देव कितें करता देव ताच्या आत्म्याक ताच्या लोकांक देव खंडीत हाडटा मोगाचें देखून आमी कितें करीचें विश्वासान पातयेन देवान आमकां दिल्लें काम मात्र आमी करीचें मोगाचें त्या खातीर आज जेजूचें उतर कितें सांगता तूं ल्हान संगतींनी पातयेन येसो जाल्यार कितें करता देव पळयता त्या दाडा मात्र देव कितें करता आमकां सडत दिवन येता मोगाचें समजता की त्या खातीर जिणेंत बिलकुल तुमी निराशा जावंक नजो त्या खातीर आमी क्रिस्तांव म्हणल्या उपरांत आमकां एक मॅन्युअल आसा वय कितें वो बायबल एक मॅन्युअल जावन आसा म्हळ्यार एक नियम हातून आमकां दिल्या ती कित्याक आमी त्या प्रकार चला ज्या लास्ट विकांत देवाचें उतर आमी कित्याक वासिचें देवाच्या उतरांत कितें बोड आसा म्हणून आमी पळयलें वय आज आमी देखून आज आमी देवान दिल्ल्या संगतींनी आमी विश्वासीत जाल्यार आमकां खरी एकल्यान ग्रेस्तकाय जाय वय आमकां ग्रेस्तकाय जाय आमकां पयशे जाय की नाका
कोणाक नाका सांगा पैसे कोणाक नाका दी नाही तुमकां ते कळीत आसता म्हळ्यार प्रॅक्टिकल आमी चिंतल्यार मात कितें जाता आमकां आमी सांगता न्हू पूण आमकां चड ग्रेस्त कांय नाका आमकां कांय नाका आमकां जेवंक आसल्यार मात्र आमी कितें म्हणटा बैलान वोंट्यार मात्र उलयता पूण मतीन कितें आसता आमकां हर एकल्यांक पयशांची गरज आसा वय मो आमकां हर एकल्यांक आस्त जाय कित्याक ते देवान आमकां केलां आमी अब्रामाच्या जिणेंत पळयता अब्रामाक केदाळ्या देवान तसो घर गांव सगळें सोडून वचोंक सांगलें ताचे उपरांत अब्रामाक आस्त दिली की ना देवान आमी 13व्या अध्यायान देताना उत्पत्ती पुस्तकान 13व्या अध्यायान देताना देवाचें उतर म्हणटा देवान अब्रामाक इतले ग्रेस्त केलें की 13 चॅप्टर जेनेसीस चॅप्टर 13 2-3 थंयसर देवाचें उतर सांगता अब्राम इतलो ग्रेस्त जालो की ताचे कडेन बंगारांनी कितें जालें बंगारांनी सिल्वर गोल्ड एंड सिल्वर ही फिल्ड विथ द गोल्ड एंड सिल्वर and God made him so wealthy म्हणटा God did not read loudly 18:2-3 Abraham was very rich man with sheep, goats and cattle as well as silver and gold. Abraham was you got it? Can you read loudly? Now Abraham was extremely rich in livestock and in silver and gold. Yeah, enough. कशे रिच म्हणटा एक्स्ट्रीमली म्हळ्यार कशे एक्स्ट्रीमली इंग्लिश वर्ड कितले जाणांक समजता एक्स्ट्रीमली म्हळ्यार मेजूंक जायना तितले ग्रेस्त काय अब्रामाक देवान दिल्ले काय ते कितें म्हणटा बायबलांत पयले फावटी ते वर्ड कितें येता बंगार आनी गोल्ड एंड सिल्वर बंगार आनी रुप्यांनी देवान भरलें काय देखून ताच्या पयलीं आमी वाचतना थंयसर कितें जाता एक फावटी अब्रामान कितें केलें थंयसर तो ताचे कडेन थोडे राय झुजोवंक आयिल्लो म्हळ्यार ताच्या बाबाच्या पुताक थोड्यांनी येवन थोड्या रायांनी व्हरून गेले ताचे कडेन झगड्याक येवन आनी झगडे करून वो कितें करता अब्राम थंयसर वचून जैत जोडून तांची सगळी आस्त येताना मुखार देवाचो कोण मेळटा मेल्कीसेदेक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत बरयला मेल्कीसेदेक म्हळ्यार शांतीचो गांवाचो राय म्हणून बरयला पूण ताची हिस्ट्री थंय कांयच ना म्हळ्यार वो मेल्कीसेदेक किंग ऑफ पीस म्हणटा ताका किंग ऑफ सालेम म्हळ्यार शालोम म्हळ्यार करताले पीस तो शांतीचो गांवचो राय म्हणटात कोण शांतीच्या गांवचो राय कोण जावन आसा शांतीचो राय कोण जेजू घट्ट सांगाचे शांतीचो राय कोण जेजू ज्या खातीर थंय देव कितें करता मोगाच्यान थंयसर अब्राहम झुजन मुखार येताना शांतीचो राय मेळ्ळो आनी ताका ताणें कितें केलें दांतलो एक वांटो दिलो म्हणटा थंयसर आतां दांत एक वांटो जावन नियमां जावन खंय आयली ती आयली सगळी मैजेचे उपरांत ताच्या पयलें कांयच नासलें नियमांतलें देर इज नो लॉ एट ऑल थंयसर जेजूच्या काळार जावन दी जेजून मैजेच्या काळार ताणें उपदेश दिले आनी त्या वेळार कांयच नासलें अब्रामाक कांयच कळीत ना पूण थंयसर देवाचें उतर म्हणटा केदाळ्या ताका आस्त म्हणून मेळ्ळी खंय तक्षण मेल्कीसेदेका मुखार आयलो खंय आनी देवान ताका कालें केलें ताचे तावन दांत एक वांटो ताणें दिलो देवाचें उतर सांगता पूण मेल्कीसेदेक याजक म्हणटा तो पूण थंयसर ताची हिस्ट्री आतां सगळ्यांची हिस्ट्री आसा वय मो अब्राम तावन तसो पूत तो खंय तावन आयलो आदाम तावन इजाक अब्राम तावन इजाक आयलो जाकोब आयलो तशें सगळें हिस्ट्री आसा पूण मेल्कीसेदेकाची हिस्ट्री ना पूण थंयसर तो एक राय जावन याजक जावन आयलो म्हणटा देवाचें उतर म्हळ्यार देव सायलो मोगाच्यान थंयसर कित्याक अब्रामाक इतले देवान आस्त दिली देखून आतां ताणें कितें करीचें तांतले देवाक दिवन मान करीचें म्हणून देवच थंयसर मुखार येता मोगाच्यान त्या खातीर केदाळ आमच्या जिणेंत आमी देवाच्या उतरा प्रकार खंयसर आमी कितें करता बरयलें सगळें जाल्यार देव कितें करता आमकां देव नितीसो करता आमकां देव पातयेनसो करता मोगाच्यान आनी देव आमकां आशिर्वाद दिता त्या खातीर आमकां देवान कितें दिलां तें आमी सारक्या रितीन उपयोगशिल्यार कितें जाता देव आमकां आशिर्वादांनी भरता कीर्तन 112 आमी वाचल्यार
एक तावन 3 थंयसर रीड फ्रॉम 2 3 Psalm 112 थंयसर देवाचें उतर सांगता आमी क्रिस्तांव म्हळ्यार नितीवंताच्या घरा कितें आसा जे धन दौलत बरोवन ओगताचे म्हणटा म्हळ्यार आमी आमचे क्रिस्तांव म्हणल्या उपरांत आमी जेजूक देव म्हूण स्विकार केल्या उपरांत आमच्या घरांनी कितेंच उणेपण आसूंक नजो. You can read it second third. His descendants will be mighty on earth. The generation of the upright will be blessed. Wealth and riches are in his house, and his righteousness endures forever. Okay. त्याच्या घरांत नीतिवंत कोण आमी कोण नीतिवंत कितें आता आमी पळोवंक गेल्यार आमच्या देशांत रिच कोण रिच अंबानी या कळीत आसा तुमकां वय मग अंबानी रिच वय मग तो जेजू वळखता गे तर ताचे कडेन तितली ग्रेस्त काय आसा पूण देवाचें उतर कितें सांगता आमी आज अंबानीच्या अंडर देवान ताका कितले आशिर्वादीत केला म्हळ्यार ताचे तावन आमचो देश आज आशिर्वादीत जाला वय मग आमी ताच्या अंडर काम करता वय ना आमी म्हळ्यार आमचो लोक करतात घेना जर तर देवाचें उतर सांगता कोणें ग्रेस्त जायचे जाल्यार आमी ग्रेस्त जायचे जाल्यार आज आमचे कडेन ताचे तितली कंपनी आसात गे आमचे कडेन कंपनी नात कित्याक आमी कित्याक आज सकाळी एक देवाचें उतर लुकाच्या वांजेलांत 4 अध्यायांत 5व्या वाक्यांत थंयसर देवाचें उतर सांगता तुमी काडची गरज ना थंयसर देवसर कितें म्हण थंयसर देवसर थंयसर सैतान उलोवन आसा तो म्हणटा सगळो संसार म्हळ्यार हें उतर खंय येता एक्चुअली माथेवाच्या वांजेलांत 4 अध्यायांत येता जेजूक देवसर कितें येता जेजू थंयसर उपास करनासतना देवसर येता वय मो थंयसर सैतान जेजूक ताळून घेता म्हणून आमी आयकता वय मो थंयसर सैतानान म्हणटा जेजूक हो सगळो संसार आतां म्हज्या हातान दिला हांवें म्हाका कोणाक जाय तांकां दिवयेत म्हणटा समजता गे कोणें दिले देवसराच्या हातांत केरळा येवेन पाठाक केले येवेन देवान कितें केलें देवान आमकां सगळे रसून आमकां दिलें वय मो आदामच्या येवेचे फर्स्ट तांच्या हातान दिलें ताणें वय मो थंयसर देवान कितें म्हळें सगळे रुखाचे फळ तुमी खावयेत एका रुखाचे मात्र फळ खावं नजो म्हळें वय मो म्हळ्यार थंयसरच देवान कितें केलें दांत एक वांटो दवरलो मोगाचें ना पूण केरळ आमी आमचे प्रॉब्लेम म्हळ्यार देवान कितें करूंक नजो म्हणटा आमचे दिश्ट थंय वता वय मो देवान कर नजो म्हणल्या तक्षण आमी तें करूंक येता मोगाचें हांगासर येवेन कितें केलें तेच रुखाचें वचून फळ केलें आनी कितें जालें पाता केलें केदळा देवान दांत एक वांटो म्हणून दवरला मोगाचें आमी तें आपट आनी कितें जाता आमी थंयसर पक्कन खातीर मरता मोगाचें म्हळ्यार पाताक आमचे थंय येता आतां कितें जालें देवान मनशान येवेन पाता केल्या तक्षण कितें केलें देवान दवरली सगळी आतां आस्त आशिर्वाद कोणाक दिली आमी देवसराच्यान कोणें दिलें येवेन पाताक केल्यार वय मो म्हळ्यार अधिकार देवान सगळो दिलो पाताक केल्या तक्षण अधिकार आमच्या हातांतलो गेलो वय मो देखून सैतानाच्या हातान कोणें दिलें आमीच ताच्या हातान दिलें देखून तो धैर्यान कितें म्हणटा एक्चुअली ताका तो जेजूक सांगता सगळे म्हज्या हातांत हँड ओवर केला म्हणटा तुमी थंयसर घरा वचून वाचा 4 अध्यायान म्हणटा सगळे म्हज्या हातांत हँड ओवर केला कोणे देवान न्ही देवान करूंक ना देखून आज कित्याक जेजूक वळखनातले कित्याक ग्रेस्त जातात म्हळ्यार ते ताच्या अंडर आसात वय मो कोण ताच्या देवसराच्या हातांत आसात तांकां तो कितें करता ताची आस्त संवसारांत असली आस्त तांकां दिता कित्याक म्हळ्यार सबारपटी आमकां सांगतात पळय थोडे तरणाटे भुरगे सांगतात आमी सदांय मिसाक वता आमी रेतिऱ्यो करता आमी मागणे करता पूण दुसरो जेजूक वळखनाचो लोक कितें जाता आज ग्रेस्त जावन आसा म्हणटात वय मो आमकां दिसता वय मो तांच्या बरें आमी करूंक नजो देखून सबारपटी आमचो क्रिस्तांवचो लोक कितें करता तांच्या देवाक पुजा करूंक येता मोगाचें म्हळ्यार दुसरी वाट आमी धरूंक येता पूण आमकां कित्याक आमकां हें कळना देवाचें उतर आमकां कळीत नासल्यान आमी कितें करता ती ग्रेस्त काय आसल्यार आमकां सगळ्याक वचूंक जाता गे कित्याक जेजू जर तर आमच्या जिणेंत ना जाल्यार मोगाचें न्हू सगळ्याक वचूंक साध्य ना आनी आमी केदळा
जेजूच्या उतरा प्रकार आमी केदाड्या साला ना मोगाचे ना तेदाड कितें जाता आमच्या हातांत देवान आमकां म्हूण दिल्ली ग्रेस्त काय देखून आमकां ती मेळना त्या खातीर आमी थंयसर त्या लुकाच्या वांजेलांत 16व्या अध्यायांत आमी मुखार वचल्यार देवाचें उतर सांगता जर तर तुमी ह्या संगतीन हांवें दिल्ल्या आशिर्वादांनी तुमी पातयेचे ना जाल्यार तुमकां नीज ग्रेस्त काय म्हळ्यार देवाक आमकां आनीक कितलेगी ग्रेस्त काय करूंक आसा ती ग्रेस्त काय कशी हांवें दिवची म्हणटा देवाचें उतर जेजू म्हणटा तर सर्गाची खरी ग्रेस्त काय हांवें तुमकां कशें दिवचें त्या खातीर मोगाचें न्हू देवाचें उतर आसा आमी कितें गरजेचें आसा तशें आमी केदाडा पाळटा मोगाचें न्हू तेदाड कितें जाता जेजूची खरी ग्रेस्त काय आमकां मेळटा खाली पयशे मात्र न्हय हर एक आमचो वेळ आमी कितलो देवाक दिता कितले आमची तालंत आमी आमकां कितले चिंता आमी सिंग करूंक जाता जाल्यार आमकां रीड करूंक वाचूंक जाता जाल्यार इगर्जेंत आमी मिसा घेतना थंयसर वाचपा आसतात पळय न्हू कितल्यागी जाणांक वाचूंक कळीत ना जाल्यार तांकां आशा आसा पूण कितलींगी जाणांक बरें वाचूंक कळीत आसल्यार आमी मुखार वचना वय कित्याक आमकां स्टाईल आमकां मुखार वचून मात्र वाचूंक ना आमी सगळे पार्टेनी जाल्यार मुखार वता पूण इगर्जेन पुरो आमी वचना मोगाचें न्हू त्या खातीर कितें आमकां तालंत दिल्यात आमी कितें गरजेचें पयले देवा खातीर आमी केदाडा दिता मोगाचें न्हू तेन्ना देव कितें करता आमकां आशिर्वाद करता त्या खातीर आमी हर एका संगतीनी आमचो वेळ जावं दी आमी हेरांक मोग करची रीत जावं दी हेरांक आमी कितें गरजेचें हेरांचो कितले आमचे जावं दी आमची शेजारां कितलीं मनशां आमकां मेळटा आमी कितें गरजेचें तांचे कडेन मोगान उलोवंक तांकां दुखय नातले बरी करूंक आमी ते सगळे आमचे कडेन आसा जे मोगाच्यान आमी कितले हेरांचो मोग करता जाल्यार कितें जाता आमकां मोग पाटी मेळटा की ना आमकां मोग पाटी मेळटा त्या खातीर आमी मोगान रावंक आमी शिकाजे भोगसूंक आमी शिकाजे तेन्ना कितें जाता आमची बेसांवां आमकां फाटीं दिता देव आमची बेसांवां खंडी जावन आमचे जावन वसनान मोगाच्यान आमी सबारपटी कितें करता हांगासर आमी मस्त बरीं आसता वय आमची उतरां बरीं आसता हांगासर आमी बरें करून उलयता पूण आमी नीज कोर म्हण कळीत जाल्यार आमी खंय वचचें घरा वचचें घरा गेल्या तक्षण कितें जाता आमची उतरां चेंज जातात मोगाच्यान देखून अशें सांगणी आसा आमी इगर्जेंत ह्या घरा आमी मागण्याच्या जाग्यार देवाचें दूत जावन आसता घरा वतना आमी कितें जाता आमी भूत मात्र जावंक नसो थंयसर आमी कितें जायचें देवाचेंच दूत जायचें मोगाच्यान घरांत हर एकल्याच्या घरांत इल्लें सोडून आसता हांव सांगना थोडे फावटी प्रायवंत आसता तर तांकां इल्लें कश्ट जाता वय तांकां पळोवन घेवंक कश्ट जाता या आमची बायलांक घोव बायलांक जावं दी तांकां तितले मागण्याचे इंट्रस्ट ना जाल्यार आमी वचोन आमचो स्वभाव थंयसर दाखोवचें न्ही हांव मागण्याक गेलें तूं मागण्याक येवं न्हय तुका कितले फावटी हांव आपयल्यार तूं येयना म्हण आमी जोर करचें न्हय मोगाच्यान आमी कितें करचें कितें तांकां सांगूंक आसा कोणा कडेन सांगचें पवित्र आत्म्या कडेन आमी सांगचें थोडे फावटी आमकां कळीत आसा वय आमी सांगलें आमचे भाव या भयण बायल घोव आयकना जाल्यार आमी कोणा कडेन सांगचें हर एक फावटी पवित्र आत्म्या कडेन सांगचें तेन्ना कितें करता पवित्र आत्मो तांचे कडेन उलयता मोगाच्यान पवित्र आत्मो तांकां बदलिता देखून पवित्र आत्मो कोण जावन आसा आमचो हेल्पर जावन आसा पवित्र आत्मा आमचो लॉयर जावन आसा वय एडवोकेट म्हणटात इंग्लिशांत पवित्र आत्म्याक एडवोकेट म्हणल्यार तो एडवोकेट कितें करता आमचे खातीर फायट करता मोगाच्यान त्या खातीर आमी आमच्या जिणेंत ते एक शिकाचे पवित्र आत्मा कित्याक दिला आमकां इज अ हेल्पर वय इंग्लिशांत करेक्ट वर्ड यूज केला हेल्पर एडवोकेट वय आयकलां की ना त्या खातीर त्या पवित्र आत्म्यान बेश्टे दिवंक ना पवित्र आत्मा हर एक घडी खंय आसा आमच्या भितर आसता तो इज लायक अ फ्रेंड आमचे कडेन उलोवंक आसता आमी तसो वॉयस आयकल्यार कितें जाता तो आमचे कडेन उलयता खंयचे वस्तू लास्ट गेल्या त्या हप्त्यांत आमच्या घरा आमच्या बिल्डिंगा भितर वचत जाल्यार एक कार्ड आसा ते कार्ड आमी प्रेस करचें पडटा आनी ते कार्ड हांवें बॅगा बदलितना आनीक बॅगांत वचून दवरले आनी ते बॅगा भितर ते आनीकी त्याच्या झिप्पाचे थंयसर झिप्प सुटोवन त्या भितर वचून गेला आनी ते खंयसर सोदल्यार म्हाका तें कार्ड मेळोंकूच मेळना हांवें जेजू पवित्र आत्म्याक सांगलें
पवित्र आत्म्या म्हाका एक कळीत आसा ते भायर पडचे पयले तुका कळीत आसा हांव तुका पाती येयल्या देखून ते खंय आसा कार्ड सोदूंक न्हू म्हाका दी म्हणून हांवें ते बॅगांनी नेक्स्ट सद्याक यूज करूंक ना म्हणून सुटकेसी भितर घालली जाल्यार पूण पवित्र आत्मा करेक्ट उडास करून म्हाका सांगता ह्या बॅगा भितर वचू थंयसर झिप इल्लेशें थंय थ्रेड गेला ताच्या भितर हात घालना पळय कार्ड मेळटा देखून हांव तुमकां कितें एग्जाम्पल सांगचे थोडे ल्हान सांगत्यो पूण कोण करता पवित्र आत्मा आमकां खंडीत आमचे कडेन उलयता मोगाच्यान उलयता म्हळ्यार कितें करता आमकां मोतीन सांगता अशें कर खंयसर हात घाल खंयसर वच ते सगळें पवित्र आत्मा आमकां शिकयता मोगाच्यान त्या खातीर आमी कितें करचें आमचे जिणेंत कितेंय सोडून जाल्यार कोणा कडेन उलयचें आमी पवित्र आत्म्या कडेन उलयचें उलोवनूच आसाचें ताका सांगूनूच आसाचें आज हांगा मागणें केलें वगत रावचें न्ही पवित्र आत्म्या ताका उडास करूनच आसाचें पवित्र आत्म्या आनी हांवें तुजे कडेन बरी सैरीक जाय म्हळ्यार तूं म्हाका दी सारकी म्हाका सैरीक जाय पवित्र आत्म्या तुवें हांवें काम मागून आयल्या तें काम म्हाका सकड मनशांक तयार कर सगळ्यांच्या मना तयार कर सकड ऑफिसाच्यांक तयार कर आमी कितें करचें सांगूनूच आसाचें भुरग्यांनी एग्जामाक शिकोवन एग्जामाक येताना शिकतानाय सांगाचें पवित्र आत्म्या म्हाका जानबाय दी पवित्र आत्म्या म्हाका शिकयलें म्हाका उडास करूंक कुमो कर कितले आमी प्रॅक्टीस करता आमचो फस्ट फ्रेंड पवित्र आत्मा जायचे फस्ट आमचो पवित्र आत्मा इज अ नथींग बट गॉड हिमसेल्फ तो देवूच जावन आसा समजता गे जेजू देव आनी पवित्र आत्मा ते एक जाण एक तो देवूच जावन आसा मोगाच्यान देखून पयलें आमी कितें करचें देवाक कितेंय सांगता जाल्यार आमी देवाक आमी सांगचें मोगाच्यान त्या खातीर केदळ आमी पातयेची जाता देव कितें करता आमकां आशिर्वादीत करता देव पळयता हांव कितलें आमी उडास चिंता आमी एक फावटी ते प्रॅक्टीस करतना मागीर आमकां उडास ना जाल्यार पवित्र आत्मा आमचे कडेन उलयता आमी तसो थाळो आमी आयकता मोगाच्यान त्या खातीर आमी कितें करचें ल्हान संगतींनी आमी देवाक विश्वासी जाल्यार देव कितें करता व्हड व्हड संगतींनी आमकां देव विश्वासी करता मोगाच्यान आमकां देवान आमकां दिल्या आशिर्वादांनी आमी देवाक कशें आमी देवाक मान करता तर देव कितें करता देव आमकां आशिर्वादीत करता मोगाच्यान आमच्या बेसां वयर दुस्मनाचो हात केदींगच येवंक आमकां सोडिना मोगाच्यान आमी आमकां दिल्ली ग्रेस्त आमी सोडायचे जाल्यार आमी कितें करचें देवान आमकां दिल्ल्या ग्रेस्त आमी देवाक केदळा पयलो मान करता मोगाच्यान देव कितें करता आमकां आशिर्वादीत करता फस्ट एक दांत एक वंटो कित्याक मलाकी पुस्तकान कितें म्हणटा दांत एक वंटो केदळ आमी देवाक दिता देव थंयसर म्हणटा म्हाका टेस्ट कर म्हणटा सगळ्या पवित्र पुस्तकांत थंयसर मात्र मलाकी तिसऱ्या अध्यायांत तुमी आतां आयका मात्र तिसऱ्या अध्यायांत देव कितें सांगता तुमी म्हाका परीक्षा करन पळया म्हणटा केदळ आमी थंयसर देव म्हणटा हांव देव बदलाना तशें म्हणल्या उपरांत नव्या सल्ल्यांत देव बदलाना मोगाच्यान आमचो देव बदलानातलो देव जावन आसा त्या खातीर मातेवाच्या वांजेलांत 20:3 अध्यायांत 20:3 वाक्यांत थंयसर जेजू म्हणटा तुमी तुमचो दांत एक वंटो दितात पूण थंयसर तुमचे काळीज मात्र म्हजे तावन पयस आसा म्हणटा म्हळ्यार थोडे फावटी आमी कितें करता पयशे दिवंक इजी हय मग पयशे आमी दिता पूण आमचे स्वभाव मात्र आमी बदलिना त्या खातीर दोनूय संगती आसाचे आमी देवाक पयशांत मान केल्ल्या बरी आमचो गुण आमी कितें करचें बदलीचे आमी मोगान आसाचे देवाक मानवांची मनशां आमी जायचे मोगाच्यान थोडे फावटी कितें करतात सबार जाणां मिनिस्ट्रींत आसतात तांचो दांत एक वंटो करेक्ट दितात कानीक करेक्ट दितात पूण मागणे मात्र करिनात तांचे पर्सनल मागणे करिनात ह्या मिनिस्ट्रींत आसतना कितें करतात तांची मोत आनीक इल्ली आसता मोगाच्यान पूण देवाक ते मानवना त्या खातीर आमी कितें करचें देवाक पयशांची मात्र गरज न्ही देवाक आमची गरज आसा म्हळ्यार देवा कडेन तसो संबंद आमी दवरचे आनी हांव दांत एक वंटो दिता ते देवाचे सेवक आमकां मागणे करता खंडीत मागणे करतात पूण तातूंत कशें मागणे देव आयकता तुमचो आत्मदेव बचाव करता मोगाच्यान पूण तुमची बेसांवां सडयची जाल्यार तुमी कितें करचें मागण्यान ती देवाक वेळ दिवंक आसा मोगाच्यान तशेंच पयल्या तिमोथींत
5व्या अध्यायांत थंयसर 8वें वाक्य सांगता आमकां दिल्ल्या बेसावांनी 1 तिमोथी 5:8 थंयसर देवाचें उतर सांगता कितें देवान आमकां दिलां तातूंत आमी आमच्या कुटुंबाच्यांकी आमच्या लागशिल्ल्या म्हळ्यार आमच्या भावांक आमच्या भयण्यांक आमी तांकां आदर दिजे म्हणून देवाचें उतर सांगता 5:8 1 तिमोथी 5:8 If anyone fails to provide for his own, and especially for those of his own family, he has denied the faith. समजता की जर तर आमकां देवान इल्लोसो बरो सांबाळ दिला जाल्यार आमचे थंय ग्रेस्त काय आसा जाल्यार आमी आमचे भाव या भयणी कडेन जर तर उणेपण आसा जाल्यार आमी कितें करीजे तांकां आमी आदर दिजे मोगाचे ना हांवें ग्रेस्त जावन उरजे म्हजे भाव आनी भयणी कशीय आसूं न्ही ते म्हाका पडोवन वचोंक ना म्हळ्यार जेजू कितें म्हणटा देवाचें उतर सांगता ह्या नव्या सल्ल्यांत देवाचें उतर म्हणटा तुमी ताका पातयेवचें म्हळ्यार तुमचे थंय आसो जेजू वयर आसो भवार्थ तो व्यर्थ म्हणटा इट इज अ वेन ते यूज ना म्हणटा त्या खातीर देवान आमकां दिल्ल्या बेसावान आमी कितें करीजे आमच्या कुटुंबाच्यांक आमी आदर दिजे म्हण हांगासर देवाचें उतर सांगता मोगाचें देवाक आमी दिजे नेक्स्ट कोणाक दिजे कुटुंबाच्यांक आमी आदर दिजे जर तर आमच्या भाव आनी भयण्यां मदें थोडे फावटी आमी कितें करता हांवें कितले म्हज्या भावांक आनी भयण्यांक पळयले पूण आज ती म्हाका केअर करना म्हणून तुमकां भोगल्यार मोगाचें ना पूण तुमी कितें केलां हांगासर देवाचें उतर तुमी पाळलां मोगाचें ना ताका सरकार कितें आसा तुमकां जायते प्रतिफळ देव दिता की ना खंडीत दिता त्या खातीर हांगासर तुमच्या भावाची आनी भयणाची तुमी खंयच्याय रितीन तांकां तुमी तांची साखरी करता जावं पुरो खंयच्याय रितीन तुमी तांकां हेल्प केलां जाल्यार देव कितें करता देवाक ते मानवता म्हणटा हांगासर देवाचें उतर मोगाचें ना तशेंच जाकोबाच्या पत्रांत पहिल्या अध्यायांत 27 जेम्स 1:27 थंयसर देवाचें उतर म्हणटा आमी अनाथांक विधवेंक तांकांय आमी दिजे खंय म्हणटा केदाळ आमी तांकां पळयता तांकां आदर दिता ते दाळ्यार देव म्हणटा तो धर्म देवाक मानवता म्हणटा Pure and unblemished religion in the sight of our God and Father is this: to visit and to look after the fatherless and the widows in their distress, to keep oneself uncontaminated by the world. समजता की देखून तांकांय आमी आदर दिवंक आसा देवाचें उतर सांगता आमी आश्रमांक आनी प्रदान दिता वयम थोडे फावटी ते कोण ते करतात ते बरें काम जावन आसा म्हयन्यान एक फावटी जावं दी 6 म्हयन्याक एक फावटी जावं दी आश्रमांक विजीट करचें तांकां गरज आसा जाल्यार थंयसर विधव आसतात अनाथ आसतात तांकां आमी दिल्यार कितें करता तो धर्म देवाक मानवता म्हणटा देवाचें उतर त्या खातीर मोगाचें न्हू आमी कितें करीजे हें सगळें आमी करतना देव कितें करता आमकां आनीकी आशिर्वादांनी भरता मोगाचें ना त्या खातीर खरी एका रितीन आमी एक्लेसियास्टा 11व्या अध्यायांत पयलें वाक्य सांगता तुजो उंडो उदकाचेर उडय जायत्या काळा उपरांत तो तुका मेळटलो म्हणटा एक्लेसियस 11:1 तुजो उंडो म्हळ्यार कितें तुजे कडेन आसा आमी उंडो उदकांत उडयता आमगे बेश्ट जाल्यार उदक म्हळ्यार हांगासर उदक म्हळ्यार कितें जावन आसा देवाचें राज जावन आसा म्हळ्यार उदक केदाळे देवाच्या उतराक आमी सरी करयत Ecclesiastes chapter 11 verse 1: Cast your bread on the surface of the waters, for you will find it after many days. 1 and 2 also. Give a portion to 7 or even to 8, for you do not know what misfortune may occur on the earth. समजता की देखून तुमी कितें तुमी बरें काम करता जाल्यार हेरांक आतां चिंते थोडे फावटी तुमचे कडेन थोडे भिकारी प्रायवंता तुमचे कडेन मागूंक येता जाल्यार आमी कितें करीजे तांकां इल्लेशें दिल्यार पूण दिता आसतना जेजूच्या रक्तांत आमी ते मागून आमी तांकां दिजे मोगाचें जाल्यार कितें जाता दिल्लें केदींकच कोण पळयता देव तें पळयता केदींकच व्यर्थ जायना म्हणटा देवाचें उतर मोगाचें तशेंच पहिल्या कोरिंथकारांक बरयला 16व्या अध्यायांत थंयसर दुसरें वाक्य सांगता थंयसर हर एक आयतारा तुमचे भितर हर एकलो आपापल्या तांकी प्रमाणे थोडे दुडू विंगड दवरूं हे परी हांव तुमचे मदें आयल्या उपरांत दुडू वसूल करची गरज ना हांगासर सांत पाऊल म्हणटा तो कितें करतलो
हर एका आयतारा दीस थंयसर प्रिचींग करूंक येतलो. त्या वेळार देखून देवाचें उतर म्हणटा थंयसर येताना आमी कितें करीचें म्हळ्यार तुमी मिसाक येता थोडे फावटी आसतना आमी मिसाक आनीक कित्याक घालीचें म्हूण आमी चिंता वयम. थोडे फावटी आमी खाली हातान येता मोगाच्यान पूण देवाचें उतर हांगा सांगता हर एक फावटी हप्त्यांत एक फावटी वचोंक आमी कितें करीचें इल्लोसो दुडो आमी कितें करीचें इल्लो विंगड दवरीचें देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान. त्या खातीर देवान आमकां दिला हर एक बेसावांनी आमी कितें करीचें. आनी एक निमाणें एक उतर देवाचें फिलिपियन्स 4:17 थंयसर देवाचें उतर सांगता तुमच्या दान देण्यांक हांव आशेवन आसा म्हणे बघा तुमच्या वहिवटांत तुमकां लाभ जोडी जाय म्हूण म्हजी आशा. Not that I seek the gift itself, but I do seek the profit which increases to your account. समजलें गे कित्याक देवाचे सेवक जर तर तुमचे कडेन काही म्हणी ऑफरिंग विचारता जाल्यार कित्याक तांकां ते जायचे म्हणे तुमच्या अकाउंटांत या तुमच्या व्यापार वहिवटांत तुमी लाभ पळयचे म्हणून तुमचे कडेन विचारतात म्हूण तुमी केदाळे चिंतेचे मोगाच्यान. त्या खातीर ही सगळी देवाची उतरां तुमकां कित्याक सबार जाणांक हाचे विशयांत गरज आसल्या शिकच्या खातीर देखून हांवें त्या खातीर ही सगळी स्क्रिप्चरां तुमकां कित्याक दिली म्हळ्यार तुमच्या मदींत केदींकच देवान दिल्ल्या तुमच्या पयशां वयर तुमकां खंडीत अधिकार आसा पूण ते कशें तुमी वांटे करचे कशें तुमी यूज केल्यार मात्र सारक्या रितीन यूज केल्यार कितें जाता तातूंत बेसांवां देव सोडून येता मोगाच्यान. त्या खातीर ही सगळी स्क्रिप्चरां केदाळे उडास दवरा केदाळे कितें जाता तुमी कशें चलाचें म्हूण देव तुमकां शिकयता. थोडे फावटी म्हजे कडेन थोडे फावटी विचारचेलें आमी खंयचें मन करचें दांत एक वांटो दिवचो गे दुबळ्यांक दिवचो गे या हेरांक दिवचें गे दुबळ्यांक कुटुंबाच्यांक दिवचें गे पूण देव कितें करता कितें आसा तुमी हर एक फावटी दिवचें म्हणना दांत एक वांटो देवाक दिया पूण जितल्या कुटुंबाच्यांक गरज आसा जाल्यार तुमकां देव मन आसल्यार देव कितें करता तुमची बेसांवां देव सोडून येता मोगाच्यान. तशें म्हणून तुमचे कडेन जर तर रीण आसा जाल्यार तुमी कितें करचें पयलें तुमचें रीण फारीक करूंक देवाक दिवचें सोड न्हू रीण फारीक करूंक तुमी ताचे खातीर हर एक दीस तुमी मागणें करचें. एक दीस एक भाव आसलो ताका इतलें रीण आसत पूण ताणें कितें केलें तो म्हणालो एक भिकारी आयलो ताचे कोणीय ताका दिवना गे देखून तो म्हणालो म्हजे कडेन कितलें आसलें हांवें ताका दिलें. हांवें म्हळें कोणी दिवना म्हणटाना तुवें दिलें म्हळ्यार तूं ताका देव जालोय. हांव सांगना आमी भिकाऱ्याक दिजे पूण कितें करीचें पयलें म्हजें सिट्युएशन कशें आसा कितलें आसा म्हळ्यार हेरांक देव जावंक आमी दिवचें न्ही मोगाच्यान. दुबळ्यांक आमी दिजे पूण दुबळ्यांक दिवचे पयलीं आमी पळयचे. थोडे सबार जाणां कितें करतात दांत एक वांटो या इगर्जेक खंयचेय दिवच्या बदलाक आमकां एक चिंता पेता आमी कित्याक इगर्जेक दिजे इगर्जेक मस्त जाणां दितात बाबत्या दुबळ्यांक पयशे नात आमी दुबळ्यांक दिता म्हणून जे कितें देवाच्या राजाक दिवंक आसता आमी कोणाक दिता दुबळ्यांक दिता मोगाच्यान. ते केदाळे ते करचें सारकें न्ही कित्याक म्हळ्यार देवाक दिवचें देवाकच दिजे कित्याक दुबळ्यांक आमी दिवंक आसा पूण देवाचे कान आमी दुबळ्याक दिता आनी कितें जाता आमी तांकां देव जाता मोगाच्यान. मागीर ती कितें करतात देवा सशीन वचनात बदलाक आमच्या सशीनंत येतात. त्या वेळा देवाचो राग कोणा वयर येता देवाचो राग आमच्या वयर येता मात्र न्ही ताका दुबळी कांयसो ताचो आत्म आमकां अटॅक करता समजता गे. ताच्या दुबळे कांयसो आत्म आमी कितें करीचें दुबळ्यांक दिजे पूण ताच्या पयलीं आमी तांकां देवा सशीन वचोंक शिकयचें मोगाच्यान. देवा सशीन वचोंक तांकां शिकयतना तांकां इसरल्या दक्षिण आमी दिवचें न्ही. आमी कितें करीचें पयलें देवा विशयान सांगचें आमी पळयचें ते देवाच्या उतराक कितलें मान करतात मागण्यांक कितलें इंट्रस्ट दाखयतात. जर तर ती देवाक इंट्रस्ट दाखयतना मात्र तांकां इल्लेशें आमी हेल्प करचें कित्याक तांच्या कश्टांत आमी तांकां इल्लें हेल्प करून देवाची महिमा तांणी पळोवचें बरी करीचें समजता गे. त्या खातीर देवाक कितें दिवंक आसा देवाच्या हातांत दिल्यार कितें जाता देवाक दिवचें देवाक दिल्यार देवाच्या हातांत जावन आमकां बेसांवां येतात मोगाच्यान. त्या खातीर आमकां कितें देवान दिलां आमी कितें करचें ते नितीवंतान आमी नितीवंत जावन सारक्या रितीन आमी केदाळ आमी ते
यूज करता मोगाचें जाल्यार देव कितें करता. जर तर आज आमकां आमी हर एक आमच्या सांगात आज एक 10,000 सांबाळ आसा. त्या 10,000 सांबाळान आमी कितें करता 1,000 कान दशमांश जावन आमी देवाक दिता. 1,000 परतून 1,000 आमचे सेविंग या आमच्या कुटुंबाच्यांक सगळं आमी इल्लें दिताना कितें जाता मोगाचें न्हू उरले पयशे कितें करता देव ते राखता. आमकां पयशे मॅनेजमेंट करूंक शिकायचे. थोडे फावटी कितें करतात आमी सबार भाऊ कितें करतात म्हळ्यार तांकां दुसऱ्यांचे बिरमत चड म्हणून आमकां सेविंग आमी कांय करिना. आमच्या कुटुंबाच्यांक आमी सारकें दिना पूण हेरांक आमी दिता मोगाचें. तेय आमी करचें सारकें न्ही. त्या खातीर हर एक आमी सारक्या रितीन करता. केदाळय त्या खातीर कोणी म्हजे कडेन कोणी देवाक कशें दिवचें म्हळ्यार तशें हांव पयलें सांगता. जर तर तूं 10 कोंटो देवाक दिता जाल्यार 10 कोंटो तुज्या कुटुंबा खातीर या तुज्या बरेपणा खातीर तुवें सेविंग करीचेच. तेदळा कितें जाता तेदळा देव तुज्या सेविंगा वयली ब्लेसिंग करता. म्हळ्यार आमची आशिर्वाद आमी राखचे मोगाचें न्हू. केदळा जाकोब आनी एसावान कितें केलें ताका मेळिल्लें तेचें बर्थ रायट म्हळ्यार मलगड्याचें हक्क ताणें जाकोबान ताका भूक लागता म्हणून जाकोबाक बर्थ रायट जाय आसलें. आपूण मलगडो म्हणल्यार मलगड्याचें बेसांव जाय आसलें. एसावाक पोटाक खावंक जाय आसलें. तो भुके खातीर तो कितें करता म्हाका तूं पोटाक दी हांव म्हाका मलगड्याचे हक्क दवरना कितें करूं काय म्हणटा तो ताच्या भावाक दिता. देवाचें उतर सांगता मोगाचें न्हू. कित्याक आमची बेसांवां आमी ताका मान दिना जाल्यार त्या बेसांवांक आमी मर्याद दिना जाल्यार त्या बेसांवांक आमी गौरव दिना जाल्यार देवाक तें दुखता. त्या खातीर आमकां दिल्लीं बेसांवां जावं दी. आमचो पयशे आमी फावो ते बरे ते खर्च करना जाल्यार यूज करना जाल्यार ते सेविंग करना जाल्यार आमकां जाय जाल्ले बरे आमी खर्च केल्यार तातूंत देवाक आमचे राग येता मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमी कितें करेचें आमकां मेळिल्ले पयशे आमी सारक्या रितीन यूज करेचें. आमकां मन जाल्ले बरी आमी खर्च करचें न्ही. मन जाल्ले बरी आमी हेरांक दिवचें न्ही मोगाचें न्हू. हर एक देव कितें म्हणटा देवाक दिताना आमी सारक्या रितीन दिवचें. 10 कोंटो म्हळ्यार 10 कोंटोच तूं दिवचें. केन्ना तुजे कडेन चड येत आसल्यार मात्र चिंता आतां खंयच्याय गरजेक देवाचो सेवक तुमचे कडेन इसरता जाल्यार मात्र तुमी चड दिवचे शिवाय तुमचे कडेन नासले केन्ना तुमी दितात मोगाचें कितें जाता आमचे वेळेर दुबळीकाय येता. आमी नांवा खातीर जावं दी हेरांक तांकां खुशी करूंक आमी दिवचें न्ही मोगाचें. त्या खातीर देवाचें उतर कितें सांगता सारकें आमी केल्यार कितें जाता आमकांय बेसांवां प्रॉब्लेम येना. कितें जाता आमकांय प्रॉब्लेम येना. ताच्या बदलाक आमी आशिर्वादीत जावनूच येता मोगाचें. त्या खातीर आज दिल्ली देवाचीं उतरां समजलें गे कितल्या जाणां समजलें. हर एक तुमकां सांगलां वेवय कित्याक कुटुंबाच्यांक दिजे खंयचे आमी देवाक दिजे खंयचे आमी दुबळ्यांक दिजे म्हळ्यार अनाथांक दिजे कितले आमी आयतरा खातीर आमी कशें दिजे वय मदीं सगळें आमी सारके रितीन केल्यार कितें जाता देवाची बेसांव कितें जाता आमकां सारक्या रितीन येतात मोगाचें. त्या खातीर आजचे देवाचें उतर आयकून तुमी कितें करा तुमकां कितें तुमचें तें आसा तें तुमी देवाक फातीर जावं दी तुमचो वेळ जावं दी तुमचें बळ तुमी तें देवाक सारक्या रितीन दिया मोगाचें. सकाळीं उठून तुमचो पयलो वेळ तुमचें पयलें बळ तुमी देवाक दिल्यार देव कितें करता सगळो दीस देव तुमकां राखून व्हरता.